तिच्या बाबणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज शुक्रार आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 16वो विसवोर बोर्ड 1 ते 8 पर्यंत. लूक चॅप्टर 16 वर्सेस 1 to 8. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजून आपल्या शिसांक अशें सांगलें. कोण एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका एक मुग्दम आसलो. हो ताच्या ग्रेस्तकायेची वाट लायता म्हूण कोणें ताचे सोरशी वचून हाचेर फिर्याद दिली. हाका आपोवन हाडून दोनयान विचारलें, तुज्या विशीं हांव हें आयकतां तें कितें? तुज्या कारबाराचो हिशोब दी, तर ह्या फुडें म्हजो मुग्दम जावंक तुका मेळचें ना. तेन्ना मुग्दमान आपल्यात भितर म्हणलें, म्हजो दोनी म्हजे कडचें मुग्दमपण काडून घेता म्हणटच हांव आतां कितें करूं? कोणूच म्हाका सोंकत ना. भीक मागूंक म्हाका लज दिसता. शब्बास, कळ्ळें म्हाका मुग्दमपणा वेलो निकळायल्या उपरांत कोणें तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका येवजलें. आपल्या दोनयाच्या एकल्या रीणकाराक आपोवन ताणें पयले लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयांक तूं कितलो दिवो आसाय? ताणें जाप दिली, 100 मापां तेल. मुग्दमान ताका सांगलें, हें पळय तुजें लेखपत्र. बॉस हांगा आनी बेगीन ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितलो देवो आसाय? ताणें प्रतिपाल केलो, 100 खांडयो गंव. मुग्दमान ताका सांगलें, हें पळय तुजें लेखपत्र घे आनी 80 बरय. धोजवितेन आपलें काम केलें म्हूण दोनयान त्या नाड बुदीच्या मुग्दमाक व्हरनिलो. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारक्या लागीं चलता गळटाना उजवाडाच्या मनशा परस अदीक धोजवितेची. प्रितीच्या बाबणीनो, आयज जें शिवर्तमान आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता जेजू आपल्या शिसां कडेन उलयता. ही वोपार जी जेजू घातला ती जावन आसा आपल्या शिसांक. ती लोकांक न्हय, ती कोणाकूच न्हय. ती फकत जो कोण ताजो शीस हा ही वोपार ताका घालता. म्हणजे भाव भयणीनो, जेजू जेन्ना शिकयता एक कारण आसता. कोणाक उलयता? लोकांक उलयता, शिसांक उलयता, फारिजियांक सांगता. पूण आयची वोपार शिडूक कारबाराची तो आपल्या शिसांक दिता. आनी आमी भाव भयणीनो, ह्या वोपारीन आमी पळयत जाल्यार एक गिरेस्त मनीस एका मुग्दमाक आपल्या कामाचो भायर काडूंक सोदता. आनी कित्याक काय? कित्याक हो मुग्दम ताज्या गिरेस्तकायेची वाट लायता. भाव भयणीनो, आमी बरे भाशेन ही वोपार आयकली जाल्यार, नियाळ करीत जाल्यार जेजू ही वोपार आपल्या शिसांक दिता. आनी ह्या वोपारीन एक मुग्दम जो एक गिरेस्त मनशा पासत काम करतालो तो वाट लायतालो गिरेस्त मनशाचे सगळे गिरेस्तकाय. आनी आतां तो गिरेस्त मनीस त्या मुग्दमाक काडूंक सोदता. आनी कारण कित्याक तो चोर आसलो. तो फकत आपणाचें चिंतालो. ताका आपल्या दोनयाचें कांयच पडोंक नासलें. तो फकत जितले दुडू ताका जमा करपाक मेळटाले तो जमा करतालो. आयज भाव भयणीनो, ह्याच्या फुडें आनी खूब वस्तू आहात शिकपाक. पूण फकत इतल्या आमी ह्या वोपारीचेर आमी नियाळ करीत जाल्यार देवान आमकां जी आमी भावार्थी जाल्या, खरेपणी जेजूच्या रोगता वरवीं आमकां नितळ केल्यान जेजून आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिला. देव आमचे कडेन एक जबाबदारी दिता. तो आमकां एक जबाबदारी आनी आमी कशे भाशेन ताका हिशोब दिवंक जाय आमच्या कामाचो. हो हिशोब आनी जबाबदारी देव आमकां दिता. म्हणजे भाव भयणीनो,
जेन्ना आमी देवाच्या राज्यान खरेपणी भितर सरता म्हणजे कितें फकत बातीस घेतलो आनी इगोर्जेक गेली आमी क्रिस्तांव जायना. आतां देवान आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिला केन्ना जेन्ना आमी जेजूचेर बाबार दवरला, जेजूच्या अमोलीक रक्ता वरवीं आमी नितळ जाल्या, आमचो आत्मो जेजू सारको जाला आनी देवान आतां आपलो पवित्र आत्मो आमकां दिला आनी पवित्र आत्मो आमचे भितर जियेता म्हणजे आमची कूड जाल्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आमकां एक जबाबदारी आसता आनी देव आमकां आमचे कडसून हिशोब बी घेतलो म्हणजे कसली जबाबदारी आनी कसलो हिशोब घेतलो. भाव भयणीनो, एक तर जेन्ना ताणें आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिला त्या पवित्र आत्म्या उदेशी आतां आमच्यान देवाचें उतर परगट करूंक जाता आनी परगट करूंकूच जाय कित्याक देवान फकत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां देवाचें उतर परगट करपाक दिलां. म्हणटच ही जबाबदारी एक एकल्या क्रिस्तांव खरेपणी जो एक नोई रोचना जाल्यार जो खरो एक क्रिस्तांव जाला, फकत इगोर्जेक वेता आनी देवस्पण करता तो क्रिस्तांव न्हय, पूण जो पण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता ताका एक जबाबदारी आसता. आनी भाव भयणीनो, जबाबदारी आसता जाल्यार आमकां हिशोब दिवचो पडटलो. कितें केलां आमी, आमचो वेळ को सारला, कशे भाशेन आमकां जें देवान दिलां पवित्र आत्म्या उदेशी ताजेर आमी कसलो वावर केला. भाव भयणीनो, कितलो लोक जेन्ना एका ऑफिसान काम करता वा एका कंपनीन काम करता तांकां तिचो हिशोब दिवचो पडटा आपल्या कामाचो. तिचो कितल्या वेळार कितें काम केलां, कशे भाशेन दुडू मोडल्यात, कशे भाशेन जे थाराव घेवंक जाय ताजेर तांकां एक जबाबदारी आसता आनी तांकां हिशोब दिवचो पडटा. तेच भाशेन भाव भयणीनो, आमच्या सोर्गीच्या बापान आतां जेजू वरवीं आमकां नितळ करून आपलो पवित्र आत्मो दिला आनी आतां आमकां एक जबाबदारी आसता, एक हिशोब दिवचो पडटलो. पूण आमी आतां जबाबदारी वरवीं काम करिना जाल्यार आमी समजता की आमकां हिशोब कोणाकूच दिवपाक नाका. एक दीस थोड्या वेळान देव आमकां काडून उडयतलो कित्याक ताका नाका की आपल्या लोकांची वाट लावपाक, ताका नाका आपल्या राजवडकीन लोकांचे आत्मे पिड्यार जावपाक. देखून भाव भयणीनो, आमकां आतां देवाच्या राज्यान एक व्हडली जबाबदारी आहा एक एकल्या क्रिस्तांवांक, एक एकल्या भावार्थीक. आमी केन्ना म्हणटा जबाबदारी फकत पाद्रींक माद्रींक आनी बिस्पाक आनी व्हडल्यांक जबाबदारी आहा, पूण आमकां एक एकल्याक जबाबदारी. आमी खरेपणी क्रिस्तांव जाल्यार, आमी खरेपणी भावार्थी जाल्यार आमकां आयजतान हिशोब दिवचो पडटलो आनी हो हिशोब आमी दिवपाक जाय जाल्यार आमी खरेपणी देवाच्या उतराक रिगून रावंक जाय, त्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमचें काम करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी तें काम करता देव आमकां आनीक जाणवाय दिता, आनीक आमकां शिकयता आनी तेजे वरवीं आतां आमचो संबंद देवाशी घट जाता आनी आमी ही जें शिकल्या तें दुसऱ्यांक घेवन तांकांय देवाच्या राज्यान घट करूंक, तांकांय शिस्त करूंक आमच्यान वावर करूंक जाता. तर हें करपाक आयजतान आमी एक एकल्यांनी ह्या वपारीचेर नियाळ करून आमचें जिवीत बदलुया, आमच्या मनाची नडसणणी करुया. हें उतर आमच्या काळजान रिगून धरून आयजतान आमी खरेपणी देवाच्या राज्यान आमी काम करुया आनी हें राज फुडें सरपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरुंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सोर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेता.